mori mai daun sarace în bolu timurtului. Samane ritina daun sară hajer patini tode puti vune lansa burgiang bestoncu tode puti haje nava mi cartam. Aici, ia ni ala cer, șarma o cer, poi lo bag, de un sar am ce sangata kite curum sakta, ia vișanta uleitalo, ani dus tajo prantlo, urlo ordo vel, mori mai ce mădă tăcășeami ghevieț, saitana viro zuzong, ia vișanta ha uleitalo. De un sar asagi, am ca sada o tă șicap, ata sădla ia vărsani, genkite am ce dole anca disana, te ia somsarantana asale chinta po amkasa punu deunsar va saitana ia somsarantasa kityak devanans ek anbudva saun rasullo pon aple vidaypon animti sarga rajataun bair podullo ho nasti anbudva saunasa saitana ani deunsar ani munsha ja sangata khanchariter ani kityak ter saitana kelkulan karta. Poile an poile, moni isu ia somsarant, devan ras ceki adi, anbudve anca devan rasilne. Hani uprantre monshakto ras ca adi insu, he deva virodu gelle anbudve saitan zon badalle. Hani monshak devan rastana, tajas rupaso ani sarkhyaso zon monshakto rasta, hani pratyek saun sarginche raz svikar karchi ti yogyata to monshak dita. Ani așa asta, devaso, devaci rasna zauno, devaca sunto sant, ek zauncha gatir devan munsha karas levelare, devaca yojana virodu gutmul karso, ani devaca virodu zusso, devunsar munsha cha jivitak adkalarta. Tar aduni kalar, khanchari tira devunsar amcha jivitant kelkulan kalta. Poilean poile, samanya ritien, samanya ritien, har ek pat kak yeunche talni jaun asa saitanan deunchi har ek talni up jaunji saitan atauno har ek lya kristavank va kristavank har ek lya lana burgyang saundi wadang saundi pat kanche talni hadche bo wod kam karna sa saitan kityak zartar koni zalari pat kanche talne ek podlar pata kadarlar to dava virodani monsha virod to yata ani to wod saitanachi jik tain sarzata ani tyad kunhe jaun sa samanya ritien dusryana asamanya ritien tode visisht ritien saitan manusha cha jivitant apali pan khel khelta kase poilan poile kudi cher saitana che bolu saitana sabar pauti santa boktante tancha kudi cher to khelta pratyek jaun kon bage hondasa kon santa bokta sat tanka marche tanka jarbadani marche tancha tanka kudik saidalli katin duk diunchi ani hariye karitin tancha kudik kostonche he jauna sakam hariye ko sant kon pavitrapanacha santipanacha tya shikhar ek paula ani asale santak va santinik deun sarataun kostonche deun sarataun dagdoni hariye ka santak ani santinik lablya. Ani tia de cun, poilean poile, conii monis deavacea curpenasa, conii monis deavacea hata calasa, vate, boktipunacea vate in samkata, taka hi kudici shiksha fauzata. Sabar pauti, devus asalea santankani santinek, saitanacea adin sotcei asa. Saitanacea adin mla tanka, tanso bavart, tanso poloncea gatire, bavartaji puriksha karcha gatire ani tyade kun saitana taun taka volok sallai asa ami purnya sallyant job pravadi so pustak ami vasla jaung puro job pravadi cha vair taka sakkadi loss sallai taje taje burgi maran pauli taja kudik koda chi pida lagli kashe up sallai job pravadi cha poile pustak anta ami vasi jai kityak dev saitana sangta os tu ca kite zai tenker punta do jiu matr tu khadi na ka kiti aga to muzo munis maka to manta sagle samsarar joba chaki boro munis konina kiti aga to muzo munis
किटलंदलू पद क्रियेत पूर्ण तो जीव काढूंग ना त्यादिकून पहिल्यान पहिले सैतान संताभक्तांच्या संतीणीच्या कूडीच्या वयर जाईत तो परिणाम हाडता. दुसऱ्यान सैतानाचे हाजीरपण, सैतानाचे हाजीरपण थरावळ रितीन आसा. पयल्यान पयलें आमी पळयता सैतानाचें बॉल नेगेटीव कांय ना, कांय किंकड मारच्यो उपाद्र करचें दसऱ्यांक कांयच ना. सैतानाचें हाजीरपण प्रमुख जावन आसा थोडे पवटी थोड्या मनशांक मुखार कितें घडटा म्हणलें कळीत आसा. देवा थावन आयिल्ली ही पदवी न्ही, देवा थावन आयिल्लो हो अधिकार न्ही वा शिकोण न्ही जाणवाय न्ही. थोडे पवटी तांकां एक विशिश्ट बॉल आसता, एक दुसऱ्यांचो बॉल. सामान्य रितीन आमकां कोणाकी आसना तसलें, आमी कोंकणी भाशेंत वा सादा भाशेंत आमी उलयता बोल्मे पळोवचें. थोडे पुढे आमी वचून वचोंक पुरो बोल्मे पळोवचें. कितें तें? सैतानाचें हाजीरपण. सैतान थोडे पावटी सकडी किंकराडो मारून लडाय करचें न्ही, थोड्यांक तो बरें बोळ दिता. थोडे पावटी पळयताना सांगेत असले असल्याच्या मनशाच्या कुडीन कितें उणेंपण आसा, कसली पिडा आसा. थोड्या तेंपा आदी बेंगलोर एकलो बरो बारी फेमस एकलो गुरुजी आसलो, नांव काडिना, नांव सांगूंक जायना. आतां खंयी एक दुसरो ताणें ताजो तेका राष्ट्र केला, कळ्ळें जावंक पुरो. युट्युबांत मोबायलांत पुरो ताजे विशयान मस्तो जोक्स पुरो येवन आशिल्ले, बारीक बरें जोक्स आसा. सायन्साच्या विशयान पुरो बारीक बरें जोक्स आसात, तुमी ते आयकून पळोवन आसून आसूंक पुरो. तो सांगता ताज्या मनशांक कोण ताका ट्रेन करता तांकां बॉडी स्कॅन करियेत, तुका पिडा शिडा कितें आसा पुरो आतां पळोवन तशें सांगयेत. वय सांगयेत नीज बॉळ सैतानाचें, सैतान आसलें बॉळ दिता. ते देखून सैतानाचें हाजीरपण ते देखून उडास आमी धरूंक जाय. सकाळगड आमी येचें न्ही, सैतान असलें बॉळ थोड्या मनशांक दिता आनी ही गरजेतावन देवा थावन त्या तसल्या लोकांक भायर हाडटा. तिसऱ्यान सैतान कश्ट धाडता. कसले कश्ट धाडता? पिडा शिडा तो धाडता. थोडे पावटी साबार पिडा शिडा सैतानान दिवचे जावन आसात वखदां लागनात. जावंक पुरो लॉस, बिजनस लॉस, काजारी जिवितां ना समाधान, काजारी गोवानी बायले मदें तो व्यत्यास, सदांय लडाय, कुटुंबांत समाधान ना. जायते फावटी सैतान ताजें बोळ आमचे वयर आमच्या कुडीचेर आमच्या कुटुंबाचेर दवरून आमची स्थिती पाड करता. जावंक पुरो जोब प्रवादी, जोब प्रवादी सगळो सलोल्लो वेळार ताजी बायलेन कितें केलें? बायल ताका सोडून तिच्या कुळारा गेली. काजारी जिवितांत साबार पावटी सवालां उपजातात, साबार पावटी ना समाधान उपजाता. देंवसारी ताजें खेळ खेळटा, ताजें बोळ तो दाखयता. चवथ्यान देंवसार ताजें बोळ व ताजें अस्तित्व घरांचेर, वस्तूंचेर, मनजातीचेर दाखयता. पोजेशन ऑफ हावज, थिंग्स ऑर एनिमल्स. तें डॉल एक काण म्हूण तुमी पळोवन आसा पुरो हूड हूड उखालेंगे सांगता ताका. ल्हानशें एक डॉल ताजें आतां मोडचें, पांय मोडचें. देंवसार ताजें अस्तित्व दाखयता. सो पंचव्यान देंवसार ताजें अस्तित्व दाखयता. कोणी एकलो व्यक्ती ताजो आत्मो ताणें देंवसाराक विकला तर, देंवसाराक समर्पिला तर, संवसारांत बरें मेळच्याक, ताज्या कामांत वा अस्तित्वांत बिजनसांत बरें जावचे खातीर साबार लोक आपलो आत्मो सैतानाक अधीन दितात, सैतानाक विकतात कित्याक बरेंपण लाभचे खातीर. तांचे तयारी तांचे वयरी सैतान ताजें अस्तित्व दाखयता. आनी निमाणें साबार पवटेन सैतान, सैतानाच्या बोळा निमती स्वानिंद जाता. स्वानिंद जावचे इंग्लिशान थोडे वर्ड सांगता डिप्रेशन. सकडी सायकोलॉजिकल प्रॉब्लम न्ही, थोडे सायकोलॉजिकल प्रॉब्लम, थोडे पोटी डिप्रेशन, थोडे पोटी सुसायडल टेंडन्सीज, जिवेशी मारीचे म्हाका जिवीत नाका असले चिंता सकडा सकडी पोटी न्ही थोडे पावटी. अशें देंवसार थरावळ रितीन मनशांच्या सांगाता खेळ खेळता, मनशाच्या जिवीताक बादा काडता. केवळ ताजो एकूच इरादो मनशांक देवा तें एक जायना हे, मनशांनी सतांनी तेच्या वाटेन चलना हे, मनशांनी देवा तें एक जावन सर्गींचे राज जोडिना हे. बगार ह्या सर लोकांनी देवातान पयस येवन ताज्या सांगता त्या क्रिस्तीच्या उज्यांत येवंक कोणांत जियेत जाय. तर मोरी मायेचें बोळ कितें? मोरी मायेचें बोळ कितें? पयल्यान पयलें उगड
उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय तीन वोल पंद्रह अशे बरयता, तुज्या आनी स्त्रियेच्या संतती मोदे दुस्मानकाय हांव हाडतलो, ती तुजी मस्तक चेंचतली आनी तूं तिज्या खोटेक चेंचतलोय. हे जावन आसा वायरत्व देंवसारा मोदे आनी मनशा मोदे. हे वेक तो सांगता तूं आनी तिजे तुजे संतती तावन हांगा तावन उप जाता तें वायरत्व मनशा मोदे आनी सैताना मोदे. कित्याक पयलें पाताक जर तर मनश आदाम आनी हेवेन केल्ले तें जावन आसा देवा विरोध वेचे आनी हाजे निमती मरण ह्या संवसाराक आयलें, सैतान जिखलो आनी ताजे उपरांत हांव वायरत्व मनशा मोदे आनी सैताना मोदे आसा. आनी स्त्री ही कोण जावन आसा? स्त्री पयल्या स्पर्ण्या सल्ल्यांत आमी पळयता आमा सर्वांची आवय एव, आनी परत आमी जुआंच्या वांजेल अध्याय 19 हांगासर पळयता जेजू कुर्सतावन तिज्या ताज्या आवयक तो सांगता स्त्रिये हो तुजो पूत, स्त्रिये आनी ताज्या शिसाक सांगता ही स्त्री तुजी आवय. ही केवल पोरण्या सोल्यांतली आसली स्त्री आनी नव्या सोल्यांत आसली स्त्री. कित्याक मोरी माय भोव गरजेची मुंदरण तुमकां सांगता. दुसऱ्यान व्यत्यास मोरी मायेचो आनी आनी देंवसाराचो. देंवसार म्हळ्यार आनबुडवो आपल्या गर्वान आनी अहंकारान देवा विरोध तो गेलो. देवाचें की वर्तो जायचें म्हणून ताणें आशिल्लें, देवाचें समसम जायचें म्हणून ताणें आशिल्लें. मोरी मायेक खालतेपणाची मोरी मायेक इजबी हाडल्या वेळार, गब्रियल बुडबन इजबी हाडल्या वेळार मोरी माय सांगता तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. देवाच्या उतराक ती खालती घालता, खालतो मान खालती मान घालता. बागार तितलें मात न्हय, देवाच्या पुताक जल्म दिवचें बरें भाग तिका दिता. आनी हाजे निमते देव तिका सरगार त्या सिंहासनार तिका बसयता. आमा सर्वांची आवय जावन आनी हें देंवसाराक नाका. कित्याक देंवसारान चिंतलें मोरी सकाळच्या की प्रमुख स्थान म्हाका मेळ्ळां जाय, पूण आज एका मनशाक तो प्रमुख स्थान मेळ्ळा आनी हाज्या मदें वैरत्व आसा मोरी मायेच्या आनी देंवसारा मदें. कित्याक देंवसाराक तें बरें लागोना. कित्याक एक गब्रियेले अमोरत म्हळो एकलो याजाक सारी सुमार 50 वर्सां वातिकानाचो ऑफिशियल एग्जॉसिस्ट जावन काम करनासलो. आतां देवा दीन जाला 500 वर्सां ती देवा दीन जालो. एक पुडी देंवसाराक तो दवंडयता आसतना तो देंवसार ताका सांगता तूं कित्या मोरी मायेचें नांव काडताय? कित्याक नामान मोरये तो शब्द काडटना देंवसाराक राग येता, देंवसार किरलोणी घालता. कोणाच्या कुडींत देंवसाराचें पोजिशन आसा, नामान मोरये मागणें स्टार्ट करतना प्रारंभ जाता उपाद्र जावचें. आनी तो सांगता, देंवसार सांगता ह्या याजकाक कित्याक तूं मोरयेचें नांव काडताय? तिजें नांव तूं काडिनाका. कित्याक ती केवल एकली मनीस मासाची, हांव स्पिरीत, हांव तिजे की भोव ओडलो, तिजें नांव काडनाका, दुसऱ्या कोणाचें नांव काड. कित्याक मोरी मायेचें नांव काडटना देंवसार भियेता, देंवसाराक नाका. ती जावन आसा भोव पवित्र मनीस, एक एक पाताक आदार येणातली आनी त्या देखून देंवसार लायक करना. तिसऱ्यान नामान बोरये म्हणलें तें मागणें सडावत आमच्या घरांनी तेर्स म्हणची संवय आसा म्हणून पाती येता. तेर्साच्या वेळार सडावत आमी तें नामान बोरये मागणें आमी म्हणटा. नामान बोरये म्हणलें तें मागणें तें प्रारंभ करतनाच देंवसारू सांबळ जाता, देंवसाराक तें नाका. कित्याक आनबुडव्यानच ती सांगची ती पवित्र उतरां, बोरी उतरां मोरये मायक सांगची ती. नामान मोरये कृपेन भरलेले ही जावनसो उतरां गाब्रियल बुडव्यान मोरये मायक सांगली. तीस गाब्रियल बुडव्याची उतरां आमी सांगता कृपेन भरलेले म्हळ्यार उतार तो सांगता आसतना. कित्याक देव गाब्रियल बुडव्याक कळीत आसलें खंयच्या मापान ही कृपेन भरल्या. नामान म्हणून उद्गार काडटा आसतना नामान म्हणलो शब्द केवल देवाक सांगचो शब्द, आनी हो शब्द गाब्रियल बुडवो येवन एका मनशाक स्त्रियेक मोरयेक तो सांगता. कित्याक गाब्रियल बुडव्याक कळीत आसलें कितली पवित्र जावन आसली ही स्त्री. आनी हेंच मागणें आमी सांगता आसतना देंवसार उसांबळ जाता, देंवसाराक मोरयेचें नांव काडटना जायना. नामान मोरये म्हळ्यार मागणें सांगतना जायना. चवथें जावन आसा मोरी जावन आसा देवाची माई, माय पवित्र भोव पवित्र मनीस ह्या संवसारांची येयल्ली. सर्गराजार अस्तित्वार आसची, सर्गराजार आसची आनी हिजें नांव काडटा आसतना देंवसाराक जायना. हर एका वेळार देंवसाराक दवणोवच्या त्या मागण्या वेळार एक्झोसिजमा वेळार नामान मोरया मोरयेचें नांव आमी काडटा आसतना
देवं सार उसांबोळ जाता देवं सारखे नाव लायक ना आणि ह्या देखून मोरी माय भोव गरजेची गाब्रियल अमोर येते सारी सुमार 50 वर्सां एक्झोसिजम केल्ले उपरांत थोडी उतरां तो सांगता पयले सुवातेर मोरये मायेचें नांव काडल्या तक्षणच सगळ्या येवं कोणांत भिरांकूळ वादाळ उडता तो सांगता मेरी इज अ टेरर इन हॅल मोरयेचें नांव काडटा आसतना मोरयेचे विनवणी केल्ले वेळार सगळे येवं कोंड उसांबोळ जाता दुसऱ्यान तो सांगता मोरी माय सावन आसा भोव वोड एक आर्मी सगळ्या आर्मीच्या की भोव वोड एकलीच मनीस कित्याक मोरये मायेचें नांव काडटना हर एक देंवसार पळता आनी तो कामता तिसऱ्यान तो सांगता मोरी माय जावन आसा सर्व आनबिड्योचें की उंचलें स्थान तिका दिलां देवाची मायती ह्या संवसाराक जेजू क्रिस्त येताना तिज्या द्वारे तो जेजू क्रिस्त ह्या संवसारीक आयिल्लो त्या देखून भोव उंचलें स्थान सरगरा जर तिका आसा आनबिड्योचें की उंचलें स्थान तिका आसा आनी हो स्थान मान मोरयेक दिल्लो येवंक सैतानाक लायक ना सैतानाक रागार जाता आनी चवथें आनी निमाणें मोरयेचें नांव काडतना सैतान थंयतावन पडलो दवता मैसुरांत एकलो बिस्प आसलो थोड्या वर्सां आदी हांव फिलॉसॉफी शिकताना थंय आसलो ताजें नांव जावन आसा जोझफ रॉय आतां देवादीन जाला सांगयेत हर एका वेळार ताणें सेमिनरीक आयिल्ल्या वेळार वा खंय तो गेल्यार ताजें एक उतार आशिल्लें म्हज्या प्रायाच्या सुर्याजाकाक आमी साबार फुडें तें आयकलां जपसरद नोटा पिशाशीय वोटा जपसरद नोटा पिशाशीय वोटा कन्नडान सांगलें तें उतर सगळ्यांक समजता म्हणून पात येता आनी हें सावन आसा पवित्र पोण मोरये मायेचें जपसरद नोटा कोणाक समजना सांगता रोज जरी एक पुटी आमच्या कोंताक पळयलें कोंताचें बोळ तक्षणीच सैतान थंयतून पळून दवता कारण कोंकणी समाज तर्जुमो करूंक जायना त्या देखून मोगाच्या भावांनी भयणी आज जायते आमच्या मदें पेंतेकोस्तल ही गरजेच्यो उब जाल्यात जायत्यो नव्यो ही गरजो उब जाल्यात पयलें एक सवाल आमी करूंक जाय असली नवी ही गरजेची तुमच्या घरांनी येतली थोडी येवन आसात आमकां कळीत आसा थोडी हांगा चिंत भोंवतणीची थोडी ही गरज मतां सोडून दुसरे ही गरजेंक गेल्यान खंय जायन म्हळ्यार ही गरज प्रारंभ जाल्या लागींच हेणें सांग थोडी फॅमिली आमकां वळख आसा मोरये मायेचें नांव ना मोरये मायेचो सोब्द काडूंक ना मोरी माय सांगतना केणतात पयलें तांकां घरांतून भायर वाट दाखया मोरये मायेक नामान करिनाटली मोरये मायेक मान दिनाटली ताणें क्रिस्तांव जावंक फावो न्हय जर जेजू क्रिस्त देवाचो दुसरो मनीस तसो आपल्या आवयक मान दिता तर हांव आनी तूं कोण मोरये मायेचे विशांत विरोध उतरां उलोवंक आमी कोण मोरये माये विरोध रावन मोरये माये तिरस्कार करूंक देवूच मोरये माये कितल्या उंच स्थानार दवरता आसतना मोरये मायेचें नांव काडल्या वेळार देवं सारूच कामता आसतना हांव आनी तूं कोण मोरये माये विरोध उलोवंक असले जायते लोक ह्या वर्सांनी मुखल्या दिसांनी तुमच्या घरांनी येतले मतांतरा कायदो आयला त्या देखून असले पुरो नवे ही गरजेच्यो मनशां आक्रिस्तांवाच्या घरांनी वचोंक जायना थंय गेल्यार मतांतरा कायदे जावन तांकां जैल पडटा तांणी येतली म्हज्या आनी तुमच्या घरा कित्याक आमी क्रिस्तांव आनी मतांतरा म्हणून सोब्द पडना क्रिस्तांवच त्या देखून आमच्या घरा येतली त्या देखून पयल्ल्यान उडास दवरा मोरये मायेक मान ही दितात गे त्या देखून क्रिस्त ते मोगाच्या भावान आनी भयणीनो मोरये मायेचें देवासांव आमी सडोव्या मोरये मायेचें बोळ आनी मदत आमी घेवया आनी एक बरें जिवीत बरें कुटांब बांदून हाडूंक आमकां आमी आयती करया आनी सैताना विरोध झुजोंक मोरये मायेक आमचे एक हातेर जावन स्विकार करया